national level जावपाचो ताजे थोडक्यान आमकां डिटेल्स. So first of all, it is a proud moment for the entire state of Goa. Like our 33rd National Bench Press Championship for men and women also Ravindra Bhavan Baina Nazata and Egypt's party different categories such sub junior, junior, senior and masters. A different category of program असा तो आमचो फाल्याच्यान स्टार्ट जाता जे 14 तारीख 14 ऑक्टोबर टू 18 ऑक्टोबर 5 दीस ऑफ प्रोग्राम आमच्या रवींद्र भवनात जातलो आणि प्राउड फील कित्याक करता कित्याक हो फर्स्ट टाइम इट हॅज क्रिएटेड अ हिस्ट्री कित्याक इतले दाय नॅशनल चॅम्पियनशीप जाताले गोवा सुपर बॉडीज पॉवर लिफ्टिंग एसोसिएशनाचे तांकां हांव खरंच कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक दे हॅव क्रिएटेड अ हिस्ट्री कित्याक फर्स्ट टाइम आख्खे इंडिया भितर इतले नॅशनल टुर्नामेंट जाले आनी हो 33rd टुर्नामेंट त्यांचा टुर्नामेंट जो गोंयांत जाता आनी हांगा तेंच्यांनी एक हिस्ट्री क्रिएट केल्ली आसा कित्याक टोटल जे पार्टिसिपंट आसा पळय इट इज इन लार्ज नंबर ऑलमोस्ट ऑल 30 स्टेट्साचे पार्टिसिपंट आसा ह्या टुर्नामेंटाक तेजे भितर ऑलमोस्ट जी एंट्रीज येयलेली आसा ती 1021 प्लेयर्स येवपाचे आसा इन क्लासिक इन एडिशन 519 प्लेयर्स इन इक्विप एडिशन एंड विच इज 97 ऑफिशियल अशे सगळे धरलेले इट इज अराउंड 2000 पार्टिसिपेट जे जाता आनी इट इज क्रिएटेड अ हिस्ट्री फर्स्ट टाइम इतले पार्टिसिपेट हे येता आनी तेजे भितर वी वील प्राउड कित्याक गोंयचे जे एंट्रीज आसा गोंयचे जे पार्टिसिपेट आसता ते फर्स्ट टाइम 90 पार्टिसिपेट ऑलरेडी 90 एंट्रीज येयलेली आसा सो इट इज बिकॉज वी फील प्राउड डेट बाबा हे सगळे इतले बऱ्या भशेन जावपाचे आनी हेजे भितर मेन्सा भितर कॅटेगरीज आसा पळय ती 59 केजीची आसा 66 केजी 74 केजी 83 केजीस 93 केजीस 105 केजीस 120 केजीस आणि 120 प्लस केजी कॅटेगरीचे आसा तशेंच वुमन्सा भितर 47 केजी 52 केजी 57 केजी 63 केजी 72 केजी 84 केजी आणि 84 प्लस केजी असे डिफरंट कॅटेगरीचे हो टुर्नामेंट आसा हेच्या भितर तुमकां पयलींच सांगलें अशें ज्युनियर सब ज्युनियर हे सगळे भितर इनवॉल्व आसतले आनी हे इनॉग्रेशन करपाक लागून आनी हेज्या सपोर्टाक आमकां सगळ्यांत पयलीं आमचे गोवा गव्हर्मेंट तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक जे हिशोबान आमचे गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी जो आमकां सपोर्ट केलेलो आसा त्याच प्रमाणे आमचो गोंयचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे हेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलेलो आसा त्याच प्रमाणे सगळे जे गव्हर्मेंटाचे आमचे मिनिस्टर्स आसा डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां आर्थीक मदत केलेली आसा हो प्रोग्राम ग्रँड करपाक लागून तेजे लागून सगळ्यांचो हातभार लागलेलो आसा तशेंच बाकीचे सुद्दां लोकांचो हातभार लागलेलो आसा आनी वी फील प्राउड एंड समवेअर आय हॅव बीन फर्स्ट टाइम हांवूय ह्या एसोसिएशनान कडे कोऑर्डिनेट करपाक लागलेलो आसा आनी दे हॅव मेड मी एज अ चेअरमॅन ऑर्गनायझिंग चेअरमॅन फॉर दीस टुर्नामेंट आनी हांवें खंय तरी इनिशिएटीव घेवन सगळ्यांनी आमी हो प्रोग्राम सक्सेस करपाक लागून फुडाकार घेतलेले आसा त्याच प्रमाणे हांव रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन आनी जे कमिटीचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक दीस प्रोग्राम इज बीन हेल्ड इन एसोसिएशन विथ रवींद्र भवन तेंचे खूबसो कॉपरेशन तेंच्यांनी आमकां बोर्ड डिसिजन घेवन जो व्हेन्यू आसा तो तेंच्यांनी आमकां दिल्लेलो आसा हो टुर्नामेंट करपाक इट इज अ नॅशनल लेवल आनी इतले लोक नॅशनल लेवलाचेर येतात हेचे भितर खुबशे वास्को तुमकां खबर आसा वास्को चड बिजनस ना पूण आयज खंय तरी आमकां इतले लोक येयल्या कारणान खुबशी आमकां हॉटेलां जावं बाकीचे आसा तांकां सुद्दां थोडोसो बिजनस मेळपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली आसा सो तेजे लागून हांव परत एकदां गोवा सुपर बॉडी पॉवर लिफ्टिंगचे एसोसिएशनाचे प्रेसिडेंट जनरल सेक्रेटरी ट्रेजरर आनी तेंचे एक्झिक्युटीव मेंबर आनी बाकीचे जे बिहायंड द सीन भरपूर काम करतात सो तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी हो आमच्या वास्कोन घडोवन हाडलेलो आसा आनी म्हाका दिसता हांव सगळ्यांक अपील करता आख्खे गोंयच्या लोकांक कित्याक सगळ्यांनी रवींद्र भवनान घेवचो हेजो मनोरंजन घेवचें कित्याक हो फर्स्ट टायम येदो व्हडलो टुर्नामेंट आमच्या गोंयांत जाता आनी तो बी बायना रवींद्र भवन वाठारांत जाता सो फाल्यांच्यान हो स्टार्ट जातलो इनॉग्रेशन वील बी हेल्ड टुमॉरो एट 3 o'clock where we accept chief minister or sport minister to address to do the inauguration or the closing whichever comparable dates they are CM and our sport minister will be coming for this tournament and once again I request all the people of Goa and especially of Mormugao taluka तेंच्यांनी हांगा येवन हो टुर्नामेंट पळोवचो आनी आमकां हातभार लावचो सपोर्ट करचो कित्याक म्हाका खंय तरी दिसता कित्याक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळिल्ली आसा आख्ख्या गोंयकारांक आनी आख्ख्या वास्कोकारांक आनी स्पेशली हांव आमच्या आख्ख्या
त्यांची जी कमिटी आसा तांकां धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी हो प्रोग्राम आमच्या बायना एरियान रवींद्र भवनान करपाचो प्लॅन केलेलो आसा. आणि वन्स अगेन आय वुड लायक टू कॉंग्रेच्युलेट इतल्या बऱ्या भशेन तांच्यांनी ऑर्गनायज केला की इतली एंट्रीज यो दॅट इटसेल्फ प्रूफ that they have been working very hard to make this tournament a grand success. So I wish them all the best. आमचो टोटल सपोर्ट तांकां आसतलो सगळे टुर्नामेंटाक फाल्यां इनॉग्रेशन जावन मागीर 18 क्लोजिंग सेरेमनी जातली. सो आय विश देम ऑल द बेस्ट. सो तिनांक आमचो हो इनॉग्रेशन प्रोग्राम जातलो. तेजे पयलीं तुमची सगळ्यांची मिटींग आसतली आनी सगळे ऑफिशियल्स ऑलमोस्ट 97 ऑफिशियल्स जे आसा पळय ऑल ओव्हर इंडियाचे ते येयलेले आसा कित्याक बिकॉज इज विथ द Goa Super Body Powerlifting Association under the Sports Authority of Goa and affiliated to Powerlifting India. So हे सगळे ते इंडिया लेवलचे जे असोसिएशन आसा तेवूय हांगा सगळे जाण पावलेले आसा. सो तुमी फाल्यां सगळ्यांनी तिनांक इनॉग्रेशन आसा सगळ्यांनी हाचो लाभ घेवचो. थँक्यू. आज गोवा सुपर बॉडीज पॉवर लिफ्टिंग असोसिएशनाचे चेअरमॅन आमदार श्री संकल्प अमोनकर आणि सगळी टीम प्रसाद गोमकर सगळे जाण यांचे अभिनंदन कर म्हटल्यार की आमच्या वास्कोन ह्या मुरगांवान रवींद्र भवनान ते हे टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. जशे आमदारांनी सांगले आणि चेअरमॅनांनी सांगले 2-2.5 हजार स्पोर्ट्समॅन आमच्या वास्कोन येतले. आय थिंक इट इज वन ऑफ द फर्स्ट कशें अशें ऑर्गनायझेशन जालें. आमकां रवींद्र भवन म्हणून आमकां एक भाग्य लाभलें की हांगा करपाचें ना. आमदारांनी आमकां सांगलें की अशें करता. वी वेलकम देम विथ ओपन हार्ट. आणि आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे जी आसा, डायरेक्टर आर्ट अँड कल्चर, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या सगळ्यांनी म्हटलं की हांगा जावंक जाय म्हणून. कित्याक वास्कोन काय ऍक्टिव्हिटी जाना बिझनस जैसे तेंच्यांनी म्हटलें आयज वास्कोन आयच्यान म्हणजे 13 तारीख ते 19 तारीख सगळी हॉटेलां फुल जातली. रेस्टॉरंट, टॅक्सी, मागीर मोटरसायकल, रिक्षा सगळ्यांक बिझनस मेळटलो. हांव वास्कोकारांक अपील करता की तुम्ही जे स्पोर्ट्समॅन येता त्या सगळ्या स्पोर्ट्समॅनांक सहकार्य करचें. खंय तरी हाय रेट बिरेट जावची न्हय आणि तांकां सहकार्य करून तुम्ही सगळ्यांनी रवींद्र भवन मुरगांव तालुका गोंयच्या लोकांनी येवचे. ते लोक हांगा मिझोराम, मणिपूर, तमिळनाडू, आंध्रा 30 राज्यांतल्यान लोक आमच्या वास्कोन येतात. आणि आमदार चेअरमॅन श्री संकल्पजी अमोनकर आणि त्यांचे टीमीन इतले बरें केला. रवींद्र भवना कडल्यान सगळे सहकार्य इतर सुद्धा लोक जे कोण असे ऑर्गनायज करूंक सोदता आमच्या वास्को वाठारांत मुरगांवांत तांकां वेलकम आसा. आमी तुम्ही सगळे पत्रकार बंधूंक विनंती आसा की तुम्ही सुद्धा याचे कव्हरेज आज लाईव्ह करता. तशेंच गेली फुडले 4 दीस तुम्ही कव्हरेज करचे. आमदार संकल्प अमोनकर जे चेअरमॅन आसा हांकांय सहकार्य करचे आणि आम्ही सगळ्यांनी हो एक सक्सेस करून दाखवया की गोंयची हॉस्पिटॅलिटी तांकां दाखवया. देव बरें करूं. वंदे मातरम. ओनली थिंग रिक्वेस्ट करता हांव सगळ्यांक अपील करता की टुमॉरो इनॉग्रेशन प्रोग्राम इट विल बी स्टार्ट एट 3 o'clock. आयचो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो हेतू फक्त म्हणजे आम्ही नॅशनल इव्हेंट करता गोंयांत. तो आतां सेकंड इव्हेंट ऑफ द बेंच प्रेस. एक्चुअली दिस वॉज अ 3 national event. This is the 3rd national event which is going on in Goa. And presently this is in Ravindra Bhavan. This is the 33rd national bench press senior, masters, sub-junior, junior, men and women 2024. बाकीचे किती आहा ते वो टुर्नामेंट जाता केन्ना चालू जावपाचो आनी खंय जावपाचो? टुर्नामेंट 14th ऑक्टोबर चालू जातले आणि 4 ओपनिंग आसतले आणि 18th ऑक्टोबर इज अ क्लोजिंग 5 o'clock. कितले पार्टिसिपंट? सर आयज